सगळ्यांक 40 स्टेटूड दिसाची परबीं आनी आमी पळयता की गोंय हें राज जे 25वें राज 30 मे 1987 जालें आनी गोंयाक एक आमची युनीक आयडेंटिटी जी आसा ती प्रिजर्व करपाचो अधिकार जो गावल्लो आसा. तेका लागून कितलेशे आमच्या गोंयकारांनी त्या टायमार जी युनीक आमचो कल्चर हेरिटेज जावं लँग्वेज जी आसा आमची ही प्रोटेक्ट करपाक लागून गोंय महाराष्ट्रा कडेन मर्ज करपाक जायना म्हणून सगळे एकटे येयले आनी हे जे झूज म्हटल्यार त्या टायमार सगळ्यांनी आपणाचो त्या दिसा एक चारान एकवटान भायर सरले आनी गोंयाक आयच्या दिसा जो घटक राज्याचो दर्जो गावल्लो आसा ते आमी फुडें व्हरपाक जाय. जे आमी म्हणटा इकॉनॉमीक ग्रोथ जावं गोंय फुडें व्हरपाक जे सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटाच्या रितीन जावं ग्रासरूट जो आसा आमचो तो रुट्स आसा आमचे रुट्स विसरपाक जायना. गोंयकार म्हणून आमी उरपाक जाय आनी गोंयकार म्हणून फुडें चलपाक जाय. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन एकूच विनवणी आसा की आयज जो स्टेटहूड आसा हो स्टेटहूड त्या हेज्या निमतान आमी गोंय बरे भशेन मनोवपाक जाय आनी गोंय राखपाचो जो प्रयत्न आसा हो राखपाचो प्रयत्न फुडल्या पिळगेक आमकां एक बरें गोंय दिसपाक जाय.